नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं सुवर्णा खेडेकार तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. मुखेल खबरो. सध्या उष्ण हवामान आशिल्ल्यान देशांतल्या लोकांनी चडांत चड जतनाय घेवची आनी संबंदीत मार्गदर्शक तत्वांक पाळो दिवचो असो प्रधानमंत्र्यांनी उलो मारला. प्रधानमंत्र्यांनी आपल्या मन की बात कार्यावळींत गोंयच्या बालकृष्ण अय्या हाच्या प्रेरणादायक कामाची तोखणाय केल्या. लोकांमेरेन उदक पावोवपाचो वापर करपी मड्डी तळप काणकोण हांगच्या बाळकृष्ण अय्या हाचो उल्लेख प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी करप ही गोंय खातीर अभिमानाची गजाल अशें मुखेलमंत्र्यांनी म्हटलां. आनी कोंकण रेल्वेचें पावसाळी वेळापत्रक 15 जून सावन सुरू जातलें आनी ते 20 ऑक्टोबर मेरेन लागू उरतलें अशी माहिती कोंकण रेल्वेन दिल्या. पुराय खबरो. सध्या उष्ण हवामान आशिल्ल्यान देशांतल्या लोकांनी चडांत चड जतनाय घेवची आनी हे संबंदी वेगवेगळ्या सरकारी खात्यांनी जारी केल्ल्या मार्गदर्शक तत्वांक पाळो दिवचो असो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी उलो मारला. आयज आकाशवाणीच्या मन की बात कार्यावळींत ते उलयताले. इस समय देश के ज्यादातर हिस्सों में बहुत गर्मी पड़ रही है। तेज धूप, गर्म हवाएं, ऐसे मौसम में अपना ध्यान रखना बहुत जरूरी है। पानी पीते रहिए। धूप में अगर निकलना ही पड़े तो थोड़ा संभल कर निकले। इस दिशा में सरकार की भिन्न भिन्न डिपार्टमेंट्स ने जो गाइडलाइंस जारी की है वो भी भूलिएगा नहीं। प्रधानमंत्री मोदी हांणी सांगलें, उष्णतायेक मात करपा खातीर लोकांनी आंब्याचे पन्ने, ताक, लस्सी, निर्मोर, कोकम सरबत, सोलकडी अशी वेगवेगळी पेयां पिवची अशें मुखेलमंत्र्यांनी सुचयलें. ही पेय एक भारत श्रेष्ठ भारताची भावना दाखयतात. ह्या पेयाचें व्हडलें ब्रँडिंग ना, पूण तातूंत पिळग्यांनी चलपी अणभव मुखार आयला अशें मोदी हांणी म्हटलें. आंब्याचे लागवडीचे वांटो घेवपी शेतकारांच्या योगदानाची श्री मोदी हांणी तोखणाय केली आनी आंब्याचो हो प्रवास आतां गांवांतल्यान संवसारीक बाजारांत पावला अशें सांगलें. हे शेतकार शेतकी अर्थवेवस्थे खातीर खूब खाशेले आसात अशें तांणी म्हटलां. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आपल्या मन की बात कार्यावळींत गोंयच्या निवृत्त शिक्षकाच्या प्रेरणादायक यत्नांचेर भर दिलो, जाच्या निर्धाराक लागून तांच्या मड्डी तळप काणकोण थळाव्या वाठारांत बऱ्याच काळा सावन चलत आयिल्लो उदकाचो प्रस्न सोडोवपाक मजत जाली. गोंयच्या मड्डी तळप वाठारांत निवृत्त शिक्षक बालकृष्ण अय्या हांणी एक सामाजीक आव्हान सेवा मिशनान रुपांतरीत केलें. थळाव्या कुटुंबाक उदकाच्या उणावाक लागून जावपी त्रास उणो करपाक काम करपाचें थारायलें. निवृत्ती वेळार मेळिल्ल्या बचतीचो उपेग करून ताणें पयलीं आपल्या घरा लागसार एक बांय खणली आनी उपरांत मागणी वाडली तेन्ना दुसरी बांय मारली. तांच्या यत्नांक लागून निमाणें एक विश्वासपात्र उदकाचो स्त्रोत मेळ्ळो. एक दशका परस चड काळ गांवचे लोक सरकारी उदकाची जोडणी मेळे मेरेन ह्या उदका पुरवणेचेर आदारून आशिल्ले. आकाशवाणी कडेन उलयतना श्री अय्या हांणी म्हळां की हे घरचे वागेलें उदक जें आसा हें सादारण फेब्रुवारी पर्यंत लागीं 5-6 घरां मेळटालें आनी नंतर तें फक्त खावचे पुरतें घरा कडेन येवन मेळटालें लोकांक. पूण डिमांड त्या जाय तितले चड उदकासाठी लोकांनी म्हाका त्रास केलो आनी हांवें दुसरो जागो घेवन थंय बांय मारली आनी योगायोगान म्हाका त्या बांयी उदक चड मेळ्ळें. आनी थंयच्यान जवळ जवळ 80-90 पायप घरा कडेन घालन हांवें तें उदक पयलें घरा कडेन हाडलें आनी परत दुसरो पंप लावन हांगच्यान ते बाकीच्या लोकांक दिवचे साठी हांवें पायपांनी मुखार पूश केलें. लोकां मेरेन उदक पावोवपाचो वापर करपी मड्डी तळप काणकोण हांगच्या बाळकृष्ण अय्या हाचो उल्लेख प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी मन की बात कार्यावळींत करप ही गोंया खातीर अभिमानाची गजाल आसा अशें मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी म्हटलां. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या 134वी मन की बात कार्यावळींत आपणे आयकली. बाळकृष्ण अय्या ह्या निवृत्त शिक्षकान मड्डी तळप काणकोण हांगा बांयचेर पायपलायन घालून लोकां मेरेन उदक पावयलें. गांवगिऱ्या वाठारांत लेगीत निस्वार्थीपणान सामाजीक कार्य सुरू केलें हाचें हें उदाहरण आसा. अय्याच्या कार्याची प्रधानमंत्र्यांनी दखल घेवप ही उल्लेखनीय गजाल आसा अशें मुखेलमंत्र्यांनी म्हटलां. एप्रील 2026 ह्या एकाच म्हयन्यान कोंकण रेल्वे महामंडळान सदच्या तिकेटी तपासणे वांगडाच 934 खासा तिकेट तपासणी मोहिमा आंखल्यो. ह्या मोहिमा मदीं तिकेट काडिनासतना आनी नेमा भायर प्रवास करपी 37,000 प्रवाशी सांपडले. कोंकण रेल्वेन जनसंपर्क अधिकारी बबन घाटके हांणी ही माहिती दिली. ह्या प्रवाशांक कडल्यान रेल्वेचे भाडे आनी दंडा सयत 2,90,00,000 रुपया एकठांय केल्यात अशी माहिती तांणी मुखार दिल्या. 2025-2026 ह्या अर्थीक वर्सांत कोंकण रेल्वेन सलग 11,394 खासा तिकीट तपासणी मोहिमा घेतल्यो. ह्या संबंधान वर्साच्या मोहिमांनी 4,99,675 विना तिकेट आनी नेम मोडपी प्रवाशी सांपडले.
तांचे कडल्यान रेल्वे भाडे आनी दंड मेळून 27 कोटी 68 लाख रुपया वसूल केले. प्रवासान खंयचीच आडखळ वा त्रास जावचो न्हय म्हूण कोंकण रेल्वेन सगळ्या प्रवाशांक योग्य आनी कायदेशीर तिकीट बाळगून प्रवास करपाचें आवाहन केलां. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं आयकतात. तुमच्या भोवतणच्या आणि संवसारांतल्या ताज्या घडणुकांच्या म्हायती खातीर आकाशवाणी पणजेच्या म्हादय चॅनलाक मुजरत ट्यून करात. आयकात सकाळीं 7:25 आनी सांजवेळा 7:20 कोंकणी प्रादेशीक बुलेटिन. तशेंच सकाळीं 8:40 आनी सांजवेळा 6:30 कोंकणी राष्ट्रीय बुलेटिन. एक्सचेर आमकां फॉलो करात. आकाशवाणी न्यूज पणजीचेर. कोंकण रेल्वेचे पावसाळी वेळापत्रक 15 जून सावन सुरू जातले आनी ते 20 ऑक्टोबर मेरेन लागू उरतले अशी माहिती कोंकण रेल्वेन दिल्या. कोंकण रेल्वे महामंडळा वतीन पावसाळ्या आदींची कामां नेटान सुरू आसात. त्याच वांगडा कांय सुवातींनी ट्रँक दुरुस्त करप, माती काडप तशेंच रोलबाची मागणी करप आनी हेर कामां बेगोबेग करपाचे आदेश दिल्यात. ही सगळीं कामां 14 जून मेरेन पुराय जातलीं आनी ताच्या उपरांत पावसाळी वेळापत्रक लागू जातलें अशें कोंकण रेल्वेच्या सुत्रांनी सांगलां. योग जिविता मुखार जावपाक घराघरांनी योग जावप गरजेचें आसा अशें प्रतिपादन प्राध्यापक मिनानाथ उपाध्ये हांणी शिरोडा केलें. निसर्गाच्या सानिध्यात आशिल्ल्या चिकनगाळ शिरोडा वाठारांतल्या ओजस्वी जंगल रिसॉर्ट ह्या सभा मंडपांत बोरी शिरोडा परिसरांतल्या योग साधकां खातीर आयोजीत केल्या योग आनंद मेळाव्यान मुखेल सोयरे म्हणून प्राध्यापक उपाध्ये उलयताले. संतुलीत आहार आनी प्राणायामा आदी योगाभ्यास करून दुयेंसां मुक्त भलायके भरिल्ल्या जिविताचो आनंद घेयात आनी हेरांकूय आनंद दियात अशें तांणी फुडें सांगलें. श्री जयंत प्रभुदेसाय हांची सगळ्यांनी ह्या वेळार बऱ्याच वर्सां योगशास्त्राचो प्रचार आनी प्रसार केल्ल्या खातीर उपकार मानले. शंकरनाथ आनी श्री गणेश तवनान सुरू जाल्ल्या ह्या मेळाव्यान योग साधकांनी सामुहीक प्रार्थना आनी हनुमान चालिसेचें पठण केलें. दिवचलचे एक नामनेचे साहित्यीक रवींद्र फोगेरी हांच्या म्हजो दिवचलचो यादी ह्या पुस्तकाचो प्रकाशन सुवाळो दिवचलचे आमदार डॉ. चंद्रकांत शेटये हांचे हस्तुकी जालो. शेटये सभागृहांत जाल्ल्या ह्या पुस्तक प्रकाशनान सोहळ्याक मुखेल सोयरे म्हणून आमदार डॉ. चंद्रकांत शेटये हाजीर आशिल्ले. तांचे सांगतान खाशेले सोयरे म्हणून मये मतदारसंघाचे आदले आमदार तशेंच उद्देजक प्रवीण साटये हाजीर आशिल्ले. रवींद्र भवन सांखळीच्या वाठारांत सरकारी नगर वाचनालयान हालींच 3 दिसांचे गिमाळी शिबीर आयोजीत केलें. शालेय विद्यार्थ्यां खातीर आयोजीत केल्ल्या ह्या 3 दिसांच्या गिमाळी शिबिरांत रामकृष्ण गवस हांणी विद्यार्थ्यांक मार्गदर्शन केलें. दिवचलच्या इनरव्हील क्लबान आमोणे सांखळी हांगसर बांदिल्ल्या बस स्टॉप शेल्टरचें उक्तावण मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांच्या हस्तुकी हालींच केलें. सामाजीक उपक्रम येवजणे खाला इनरव्हील क्लब दिवचल हांणी सांखळी मतदारसंघांतल्या आमोणे हांगसर मंदारराव सरदेसाई हांणी दान केल्ल्या जमनीचेर प्रवासी बस स्टॉप शेल्टर उबारला. खेळ IPL 2026 क्रिकेट सर्तीची फायनल आयज अहमदाबादच्या नरेंद्र मोदी स्टेडियमाचेर गुजरात टायटन्स आनी रॉयल चॅलेंजर्स मंगळूर ह्या पंगडां मदीं जातली. आतां कांय वेळान 7:30 वरांचेर ही मॅच सुरू जातली. हवामान पणजी वेधशाळेन दिल्ले म्हायती प्रमाण 1 जून ते 6 जून मेरेन राज्यांत हलको ते मध्यम स्वरुपाचो पावस पडपाचो अदमास आसा. 2 आनी 3 जूनाक राज्यांत येलो अलर्ट जारी केला. आयज पणजे चडांत चड तापमान 35.4 डिग्री सेल्सियस आनी उण्यान उणें 28.8 डिग्री सेल्सियस जाल्यार मुरगांवां चडांत चड 35 डिग्री सेल्सियस आनी उण्यान उणें 28.3 डिग्री सेल्सियस नोंद केला. परतून एक फावट मुखेल खबरो. सध्या उश्ण हवामान आशिल्ल्यान देशांतल्या लोकांनी चडांत चड जतनाय घेवची आनी संबंदीत मार्गदर्शक तत्वांक पाळो दिवचो असो उलो प्रधानमंत्र्यांनी मारला. प्रधानमंत्र्यांनी आपल्या मन की बात कार्यावळींत गोंयच्या बालकृष्ण अय्या हाच्या प्रेरणादायक कामाची तोखणाय केल्या. लोकां मेरेन उदक पावोवपाचो वावर करपी मड्डी तळप काणकोण हांगच्या बाळकृष्ण अय्या हाचो उल्लेख प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी करप ही गोंया खातीर अभिमानाची गजाल अशें मुखेलमंत्र्यांनी म्हटलां. आनी कोंकण रेल्वेचें पावसाळी वेळापत्रक 15 जून सावन सुरू जातलें आनी तें 20 ऑक्टोबर मेरेन लागू उरतलें अशी माहिती कोंकण रेल्वेन दिल्या. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आमचें फुडलें खबरापत्र तुमकां फाल्यां सकाळीं 7:25 आयकुपाक मेळटलें. तो मेरेन नमस्कार.